दिसता प्रिवेन्शन ह्या विशयाचेर आमच्या फायर सर्वीस डिपार्टमेंटान मोठ्या प्रमाणाचेर यश मेळयलां आनी त्यामुळे आगींच्यान नुकसान हें दिसान दीस कमी जाता. आगी पासून सेवींग जें आसा ताजी क्वॉन्टिटी वाडपाक लागलेली आसा. आयच्या ह्या दिसा सगळ्या हुतात्म्यांक ज्यांच्यांनी आपलो जीव लोकांचें आनी संपत्तीचें रक्षण करपाक आगी पासून वाचयलें तांकां हांव सगळ्यांक अर्घ्यां म्हजी ओंपता. पूण एक गोश्ट सांगूंक सोदता की ज्या वेळार मनीस एखाद्या गजालीचेर समाधानी जाता आनी थांबता, म्हाका दिसता त्या दिसा पासून ताजो उतरतो काळ सुरू जाता. संस्थेक सुद्दां हेच लागता आनी ऑर्गनायज सर्वीस, फायर सर्वीस सारकी डिसिप्लीन कॅडर सर्वीस तांकांय हेंच लागू जाता. आनी त्यामुळे खंय तरी आतां एक रिव्यू घेवन गोंय हो आगी पासून पूर्ण मुक्त करपाक आमकां येतलो काय कितें ह्या दृश्टीन आमी पावलां उचलपाची ठरयल्ली. आनी त्या हातूंतल्यान सेफ गोवा ही 24/7 ही जी सर्वीस आमी अंदूच्या वर्सा चालू करपाची ठरयल्ली आसा ती एक अत्यंत म्हत्वाचो विशय ठरता. Preventive cure, prevention is cure आनी प्रिवेंटीव क्युअर हाजो फायरच्या दृश्टीन मॉनिटरींग करपाक ही एकदम बरी सेवा आसा. म्हणजे मोठी मोठी आस्थापनां जी आसा थंयची फायर सिस्टीम ही कशी एफिशंट आसा हाजें एक हेल्थ मॉनिटरींग, जशें आमी मनशाच्या आरोग्याची काळजी घेता तशी ताजी फायर सर्वीसची कॅपेबिलिटीची काळजी ही सेवा घेतली आनी तातूंतल्यान आनीकूय इन्सिडंट कमी जातले. The firefighters serve as beacons of courage and dedication of duty. The country observes Fire Prevention Week from today till 20th April. The objective of this week is to sensitize the community about safety practices and precautions. The theme for the current year is Fireman, your partner to save life and property. We are collaborating with the Department of Earth Science, Goa University, as a knowledge partner for developing analytical knowledge tools. This will aid the department in hotspot mapping of high hazard areas and relating to risk and creating fire hazard index to help identify locations of fire causing factors.